तर आयज तुमचे फेस्ट तुमकां कितें सांगचे दिसता? आयज गोवा मोड सायबिणीचें फेस्त खरेपणी कानोयेचे इगोर्जेन पॅट्रन म्हणल्यार नॉसा सिन्योर द एस्पेरांस आनी तिचें फेस्त जाता डिसेंबराच्या म्हयन्यांत. पूण हें फेस्त त्या फेस्तावन अदीक पॉप्युलर, हाका अदीक लोक येता. फक्त ऑगस्टाच्या म्हयन्यांत एकामेका फाटल्यान 2 फेस्तां. ह्या 2 फेस्तांक म्हणल्यार आख्खो कानोयेचो लोक आनी सोर भोंवडीचो लोक हांगासर येता सायबिणीक नमस्कार करपाक, तिचो उमाव घेवपाक. आनी त्याच बरोबर आमचो एज्युकेशनल कॉम्प्लेक्स आसा. तितून हाय स्कूल आसा, हायर सेकंडरी आसा, प्रायमरी आसा. ह्या केल्मेसा वरवीं आमच्या इस्कॉलाक चर्च जायतो फायदो करता आनी हे दुडू इस्कॉलाचे इन्फ्रास्ट्रक्चर बरें करपाक वापरता. पूण हो दीस ज्या निमतान आमी मनयता तो म्हटल्यार ही 2 फेस्तां, ऑगस्टाची 13 गोवा मोड सायबिणीचें फेस्त आनी ऑगस्टाची 15 आसुंता सायबिणीचें फेस्त. एक बरें मरण आनी दुसरें सरकार बरो. तर तुमी खूब पयलींच्यान ह्या फेस्ताक हांगासर येता ह्या चर्चीन. तुमचे मेमरीज कितें एसोसिएटेड आहा विथ चर्च? खरेपणी हे फेस्त जें आसा न्हू तें आदितान आसा. हालींच्या दिसांनी न्हू हें म्हाज्या भुरग्यापणांतल्यान हांव ही फेस्तां पळयतां. म्हणल्यार फाटल्या 80 वर्सांक फुडें हांव पळयत आसा तेज्यातान आदितान आसा ती. आनी ही 2 फेस्तां सदांच कानोयेंतल्या हेरां फेस्तां परस चड नांवलौकीक, चड लोक येता. कित्याक सायबीण माय, गोवा मोड सायबीण माय, कोचोरियांची सायबीण माय म्हणून वेता आनी ताका लागून लोक फुलां घेवन प्रत्येक मनीस जो येता तो सायबिणीक फुलां भेटयता आनी त्या प्रमाणे तिचें